तुझ्या राजान बरोवन पावोय तारुणा तूं करप दोनिया जिविता तूं जोरो दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकोर तुझ्या राजान बरोवन पावोय सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसच्यो तुमकां जेजू कृपादो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या इश्टानो जायते पावटी आमचे घरची आमच्या गांवची आमचे बरोबर भोंवतात खेळटात ती आमी बेस बरी वळखतात ती जायते बरेपण जावं खोरण्यांनी जावं उतरांनी आपल्या जिवितान करता पूण आमी तांकां बेस बरी वळखता म्हूण जायते पावटी कही तांकां इजी घेता जायते पावटी तांचे बद्दल नाटकायेन बरोवन वो दुसऱ्या कसल्याय कारणाक लागून आमी तांकां वळखता तांची हिस्ट्री आमी जाणाव हे म्हणून तांचे कडले येतेलें बरेपण आमी आपणायना आयच्या ह्या मिसान देवाची कृपा आमकां मागुया की कोणूय तो जावं कितलोय बेस बरो ताका वळखूं कसलेंय ताचें आदलें पास्ट जावं ताचें सवें येतेलें बरेपण ताचें सवें आसलेलें बरेपण ओळखूंक आनी मानून घेवंक दर एकल्याक आमकां कृपा आनी बळ दिल्या प्रमाण आनी हे पवित्र विसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया आनी कोणती बरीत खाडसान म्हणुया हांव पात ही सोद पदवेदार देवा आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो उदय हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध हे वसत घेवन सदांच सांकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना माग सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणेंच्या जिविताक पावूं आमेन साद्या काळाचो 14वो आयतार देवाक दिनवासुया देवाची तुस्त गावया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवाक सर्गीच्या राया सद पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तर वैभवा बसो आमी तुका वखणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिणे तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थुया
रॉड्रिगीस कुटुंबांतली जी कोण मरून गेल्यान तांकां देवान सुर्गीचें सूख फावो केल्या पुरो म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आज आपलो वाडदीस समोरुमता विएना ब्रगांजा, मेइजिया वाज, लेनॉय डी कॉस्टा आनी दुसरी तांचे पसत मागुया. लग्नाचो दीस मनयतल्या पसत मागुया. नॅन्सी आनी जेरोम फेर्नांडीस देवान केल्ल्या उपकारां खातीर देवाक दिनवासता. दुयेंत आसलोल्या पसत मागुया. ह्या आमच्या नागवाच्या गांवां खातीर आमी मागुया. मोगाल बापा, पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तशें सासणांचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आत्म्यान म्हजे भितर येवन म्हाका उबो केलो आनी तो म्हजे कडेन उलयता तो हांवें आयकलो. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, हांव तुका इस्रायलाशी म्हजेर फितुरी केल्ले पोरजेशी धाडटां. ती आनी तिची पुर्वज आजून पर्यान म्हजेर कोलपोल्यांत. तांच्यो पुतधुवो आपल्या वाद्याच्यो आनी दारूण जाल्यात. तांचेशी तुका धाडटां. तांकां अशें सांग, सर्वेस्पोर अमकें अमकें सांगता. ती आयकूं वो ना आयकूं. आपणा मदें एक प्रवादी आसा म्हूण त्या फितूर गोरन्यांक गमून येतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोरा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. आनीक एकदां म्हणुया, सर्वेस्पोरा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. स्वर्ग तुजें ठिकाण, थंय म्हजे दोळे तुजेर उबान लायल्यात. जशे चाकराचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हातांचेर गोठ लायलोले आसतात. जबाब, सर्वेस्पोरा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. जशे चाकोनीचे दोळे आपले गोरकानीच्या हातांचेर गोठ दवरलोले आसतात, तशीच आमची नदर सर्वेस्पोरा आमच्या देवान आमची काकलूत कोरीसोर ताचेरूच लायलोली आसा. जबाब, सर्वेस्पोरा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. काकलूत कोर सर्वेस्पोरा आमची काकलूत कोर. मनीस आमची एकदम चड बेपरवा करतात. खरेंच आपलीच बोडाय दाखयतल्यांच्यो मस्कोऱ्यो, गोरवान फुगलोल्यांची बेपरवा आमकां एकदमूच भोगूंक पडटा. जबाब, सर्वेस्पोरा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. बागिवोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, इतल्या उत्तम प्रकाशन्या पासत हांव गोरवान फुलोना जावंक म्हाका स्वतावूंक म्हजे कुडीक दिला एक कांटो. हो कांटो सैतानाचो एक दूत. हाचे विशीं 3 फावटी प्रार्थोन करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सोम्याक मागलें. पूण ताणें म्हाका अशें सांगलें, म्हजी मजत तुका पुरो, कित्याक असोकतायेंत म्हजें बळ सुपुर्णायेन दिसून येता. देखून क्रिस्ताचें बळ म्हजे सोवें वचच्याक खुशेन म्हज्या असोकतायांची वडवी करतलो. म्हणटच क्रिस्ता खातीर म्हज्या असोकतायांनी, अपमानांनी, अडचणींनी, दुमाळ्यांनी आनी तळमळ्यांनी हांव मुरगोडटां.
कित्याक जेन्ना हांव असोक्त तेन्ना हांव सोक्तीबोंद. देवाचें उतर हें देवाचें गोड उद्गार उद्गार सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तुका सुमया. जेजू थंय थावन भायर सरून आपल्या गांव घरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बरोबर गेले आनी सोनवार पावतोच तो देवस्थानांनी शिकोवंक लागलो आनी साबार जाणां ताका आयकून ताचे शिकोवणे विशीं अजाप जावन म्हणटाली, हे सगळे हाका खंयचे आयले आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कसली आनी ताच्या हातांनी असली विजमितां घडटात ती कशी. ओ थोवय न्हय गाय, मारयेचो पूत, जाकोब, जुजे, जुदस आनी सिमांव हांचो भाव. ताच्यो भयण्यो हांगा आमचे मदें रावतात न्हय. आनी ती ताचे विशीं घुस्पोताली. पूण जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्यांक फकत आपल्या गांवांत, आपल्या घोराब्यांत आनी आपल्या सोयऱ्या दायऱ्या मदें मान ना आनी थंय कसलेंच विस्मीत करूंक ताका मन जायना जालें. आनी थोड्याच वायटाकारांचेर हात धरून ताणें तांकां बोरी केली आनी तांच्या अविस्वासा विशीं ताका अजाप दिसतालें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, हांव सुरवातेक म्हणटालो, जायते पावटी ज्या मनशांक आमी चड बेस बरी वळखता, आमची घरची जायत, आमचे बरोबर स्कॉलान शिकलेली खेळटाली जाय, आमच्या शेजाऱ्याक आमचे बरोबर वाडलेली जाय, तांच्या घरची हिस्ट्री, तांची आदली हिस्ट्री आमी जाणा देखून जायते पावटी तांचे कडले येतले बरेपण, ती सांगता ती बऱ्यो येवजड्यो हांव आनी तूं मानून घेवंक तयार ना. पारी दे ताबान म्हूण एक थोरणाटो आसलो आनी नॉर्थ सुदान ह्या देशांत तो वाडटालो. ज्या वाठारांनी तो वाडटालो ह्या वाठारांनी सिवील वॉर, त्या देशाचोच लोक एकामेका लागीं झुजतालो आनी त्रास, जेवण मेळना, शिकप म्हूण तें नाच, आनीक भलायके वाटेन कितले त्रास आनी जायतो लोक सुदान सोडून वेतालो. आतां ताच्या देशांत वा त्या वाठारांत जंय तो वाडटालो थंय जायते मिस्योनार युरोपाक तावन जावं यादनीक जावं गृहस्थी ले पीपल वावर कोत्ताली. ह्या कश्टवतेल्या लोकां खातीर वावर कोत्ताली. आनीक ह्याच मिस्योनारांनी ताका आनी आनीक ताचे बरोबर थोड्या लोकांक रेफ्युजी कही युरोपाक वचूंक आदार दिलो. पारी दे ताबान थंय पावलो, थंय तो शिकलो, ताका सवलत मेवली, ताका सोयेग मेवलो शिकूंक आनी शिकल्या उपरांत तो व्हडलो मनीस जालो. आनी व्हडलो मनीस जाल्या उपरांत ताका एकूच ताच्या मनांत आसलें, आपल्या गांवांत वचून, आपल्या सुदानाक वचून आपूण बरेंपण करपाचें. आनी हें मनांत धरून आजून सिवील वॉर चलतालें सुदानाक
आयलो पारी देताबान सुदाना आनी तुय जावं भलायके वाटेन जावं शिकपा वाटेन लोकां खातीर वावर करूंक लागलो. पयलो ताचे बरोबरचे जे कोण आहलेले तेन्ना ताचे बरोबर हे पळोवन भोंवताले, कित्याक जेवण सोदूंक भोंवताले, शिकप ना म्हूण घोलींनी रावताले आनी ohले तेजे बरोबरचे आहले ते फाटीं सरोंक लागले ताची मदत घेवपाक. कित्याक ते समजताले तांकां संवय जालेली युरोपीय लोकां कडल्यान मदत घेवपाची आनी जेन्ना तांचे भाशेन एकलो कोण तांकां आदार दिवंक फुडें सरता आनी ताका ते वळखतात ताचे बरोबर ते वाडल्यात तांकां एके भाशेन आडकोड कशी जावपाक लागली, लज कशी जावपाक लागली, थोड्यांक नोसाय दिसोंक लागली, थोडे जाण म्हणोंक लागले अरे वो आमचे बरोबर पळोवन भोंवतालो म्हूण मारीत म्हूण आपल्याक, अरे वो आमचे बरोबर जेवणा खाणांक भीक मागतालो म्हूण. हे सगळे आदले ताचे वयर काडून जे कितें तो आदार दिवंक सोदतालो ह्या आदाराचो फायदो ते काडूंक सोदिनासले. पूण पारी देताबान थंय वावर करीत रावलो आनी सवकास हो ताच्या गांवचो लोक ताच्या मोगान पडलो, ताची आपुरबाय करूंक लागले. तुका चान्स आहलो परदेसांतूच रावपाक, पूण ना तूं आयलोय आमच्या गांवघरा पोत्तून आयलोय आनी तुवें जायत्या सोबे तुका मेवलेलें बरेपण वांटलें म्हूण. इश्टानो, जे भाशेन पारी देताबानाक ताच्या बरोबरच्यांनी सुरवेक ताका पयस दवरलो, ताचे कडलें बरेपण घेवपाक आमी ताका चड वळखता, थोड्यांक नोसाय जाली ताचे कडल्यान कित्याक बरेपण घेवपाचें अहें दिसलें देखून जायत्या जाणांनी ताचें बरेपण पयस केल्लें तशें आयजूय घडटा. जायते पावटी आमचे सरभोंवतणचो, आमचे घरचो, आमचे बरोबर स्कॉलार शिकलोलो काय बरें सांगता आमकां, काय बरें कोत्ता, पूण हांव आनी तूं एक पावटी ताचे पास्ट वयर काडून, ताचे फामिलीचो बॅकग्रावंड वयर काडून, तांची कोण शिकोंक नाहलेली हें म्हणून ताणें हें केलां तें दाखोवन दुसऱ्यांक तांचे कडलें बरेपण आपणावंक फाटीं उरता. आनी हेका लागून आयची वाचपां एकदम म्हत्वाची जाता. आयच्या शुभ वर्तमानांत या जेजू जल्मलोलो बेथलेहेमांत दुबाविरे, पूण जेजू आपल्या बागयो जुजे बरोबर आनी आपल्या आवय बरोबर वाडलोलो नाझारेताक. आनी जेन्ना तो वाडलोलो तो एका थोवयाच्या घरांत वाडलोलो. ताची कजन भाव भयणी ताचे बरोबर आसली. ह्या मनशा बरोबर तो खेळटालो, ह्या मनशा बरोबर घडये तांच्या देवस्थानांत मागणें करूंक वेतालो. आनी आतां जेजून आपलो भौशीक वावर पब्लीक मिनिस्ट्री सुरू केल्या. जेजू विजमितां कोत्ता, जेजू शिकोवन दिता आनी जे ताचे बरोबर शिकताले, तेचे बरोबर भोंवताले, जे ताचे बरोबर देवस्थानांत एके भाशेन मागणें करूंक वेताले, जे जाणात तो थोवयाच्या घरांत वाडला म्हूण, जे जाणात ताणें कसलें फॉर्मल एड्युकेशन घेवंक ना म्हूण ताचे बद्दल वालोर कोच्चे सुवातेर तो कितें बरें सांगता पळय ताचें, तो विजमिता कोत्ता ताचे विचार कोत्तात. वळखोन आमी ताका, आमचे बरोबर भोंवंक ना तो, ताची आवय कजन भाव भयणां आमचे बरोबर रावना, ह्याचे बद्दल विचार कोत्तात. आनी तो कितें बरेपण सांगतालो, बरेपण कोत्तालो ते एके भाशेन कुशीक कशें मारून दवरता. आनी एक वस्त आहली, नाझारेत न्हू ह्या गांवचो व्हडलो प्रवादी, हो व्हडलो टिचर रबाय म्हणटा पळय तो कोण येवंक नासलो. आनी जेन्ना जेजू येता आनी आठवेच तरेन शिकयता, थोडी भोव नोसाय, थोडी भोव कितें म्हणटा पळय तें दुसरें चिंतप, सारकें न्हू तें चिंतप, ह्या ताचे बरोबर वाडलेल्या भोंवतेल्या लोकांक घडये जालें आसतलें. पूण परिणाम कितें? जायतें बरेपण जेजू आपल्या गांवघरा करूंक सोदतालो, पूण थोड्याच वायटाकारांक, थोडींच दुयेंत आहलेल्यांक भलायकी पोत्तून फावो जाली. आयचे पयले वाचप इजिकियल प्रवाद्याच्या आपोवण्याचो एक भाग. देवान इजिकियल प्रवाद्याक एका कठीण काळार इस्रायल पोरजेच्या जिवितांतल्या विचून काडलो. आनी जेन्ना ताका विचून काडलो ताका सांगलें, पळय तुजें काम हें,
ह्या लोकांक सांगूंक जी एके भाशेन चोरबेल्या आपल्या पातकान तांकां सांगूंक पळयात तुमी जे कितें कोत्तात हाचो परिणाम तुमकां बाबिलोनियाच्या परदेसांत वेचे पडटले. लोकांचो गैरसमज आसलो त्या टायमा वयल्या आमी कितें वायट केलां, आमच्या पुर्वजांनी कितें केलेलें, कितें येयलें जाल्यार तांकां लागून येतलें आमचेर, हो समज आसलो. हो गैरसमज तांच्या मनांतलो काडपाचो आनी हें कठीण काम इश्टानो. जायते फावटी ह्या कारणांक लागून आमच्या सरभोंवतणच्या आमच्या गांवच्यांक आमी पयसायता. कित्याक सारकें सांगता ती आमकां. इजिकियल प्रवाद्यान सारकें हा तें सांगलें ह्या लोकांक आनी कितें घडलें, ह्या लोकांनी ताची आपुरबाय केली ना. आयच्या दुसऱ्या वाचपाक बागयोन पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ले दुसरे चिटीन 2 वस्तू आहा. एक बागयोन पावलो म्हणटा एक कांटो कसो म्हज्या काळजाक तोपता. कोण कोण जाणार म्हणटा बागयोन पावलो कहलें तरी व्हडलें दुयेंस आसलें. पूण चडशे जाणार आमकां सांगता हे जावन आसात कोश्ट, असोकताय, आडकोडी ज्यो बागयोन पावलूक फुडो करच्यो पडटाल्यो जेन्ना जेजूक तो परगट्टालो. आनी दुसरें म्हणटा पळय तें म्हज्या असोकतायान सोमिया तूं म्हजें बोळ हें बागयोन पावलो म्हणटा आनी दुसऱ्यांकूय शिकयता. आतां पळयात आमची जी गोच्ची आसात, म्हजे बरोबर जी शिकल्यात, म्हजे बरोबर जी खेळटात, म्हजी बरेपणाय जाणात आनी म्हज्यो असोकतायूय जाणात. जायते फावटी तांचो फोकस म्हज्या विकनसाचेर आनी तांचो फोकस म्हज्या असोकतायेचेर म्हूण म्हजी सगळें आसलेलीं बरेपणां एक एक फावटी तांकां दिसती पडनात. बागयोन पावलो म्हणटा म्हज्या असोकताया पासत देवाक हांव दिनवासतां. कितें सांगूंक सोदता तो असोकतायांक लागून पातकांत गोडे पडपाचे सोये घेता तांचे पासत देवाक दिनवासता ना. तो सांगूंक सोदता जेन्ना हांव असोकता आसलो, कहली असोकताय जावं ती कुडीची वो आत्म्याची, देवान म्हाका कृपा दिली ह्या असोकताया आड झुजूंक. जेन्ना म्हज्या जिवितान आडकोडी आयल्यो, कहल्योय त्यो जावं, कुडीच्यो जावं, आत्म्याच्यो जावं, देवाचो आदार म्हाका मेळलो तांचे आड झुजूंक. आनी हाका लागून हो कांटो म्हाका तोपतालो पासून जाल्यार देवाक परगटपाचो हांवें सोडूंक ना. इश्टानो, म्हाका आनी तुका जायते फावटी आमी कोत्ता तें बरेपण आमच्या गांवांत आसलेलो लोक आमची घोच्ची घोडे मानून घेनात. म्हजें आनी तुजें काम ह्या अडचण्यांक, ह्या असोकतायांक फुडो करून चलत चलत देवाचेर पातयेवन रावपाचें. तर आयच्या दिसा जेन्ना ह्या म्हत्वाच्या विशयाचेर, आमच्या सगळ्याच्या जिवितान घडटल्या विशयाचेर आमी नियाळ कोत्ता, 3 वस्तू आमच्या जिवितांत. वय तो म्हजे बरोबर भोंवला, वय हांव ताचे बरोबर शिकला, वय तो म्हजो घोच्चो, पूण हेच मनान धरून ताचे कडलें येतलें बरेपण, ताच्यो असोकतायो हांव जाणा हें चिंतून ताचे कडलें येतलें बऱ्या उतराचो शेगूण म्हज्यान आनी तुज्यान पयस करूंक जायना. इश्टानो, पारिदे ताबानाची खबर तुमकां हांवें सांगलेली. पारिदे ताबान ताका सोयेग आसून परदेसांत रावंक बासून आपल्या गांव घरा आयलो वावर करून आनी पयलीं कितें केलें, ताच्याच लोकांनी ताका वळखता म्हूण मानून घेवंक ना. जेजूय सवें तोहेंच केलें. सारकें सोच सांगता म्हूण प्रवादी एजिकियलाय सवें तशेंच केलें. इश्टानो, गरज जावन आसा हें. तो मनीस कोण, तो शिकला कितें, ताची फामील कोण, आदले ताचे पास्ट कितें, हे सगळें पयचे सुवातेर ताचे कडल्यान येतलें बरेपण. तो आमकां बरी देख दिता, तो आमकां सारकें हा तें सांगता. ताचीय सवें देवान बेसांवां केल्या, ताचीय सवें देवान बरेपणां केल्या. हें मानून घेवया. हें जरी तर आमी मानून घेतलें जाल्यार ताचे वरवीं म्हज्या आनी तुज्याय जिवितान बरेपण येतलें. दुसरे सुवातेर वय जायतीं जाणां आयज न्हू बरें कोत्तेलीं मनशां, बरें चिंततेलीं मनशां, बरें सांगतेलीं मनशां थकल्यात, कांसार जाल्यात. कितलें क्रिटिसिजम ती बरें करूंक सोदतात, तांची गांवची, तांची गोच्ची तांकां वखता पळय ती तांच्या आड उलयतात आनी हाका लागून बरेपण करपाची ती सोडूंक सोदतात. पारिदे ताबानान सोडलें काय? जेजून थोड्या तरी दुयेंतीक तुवें नाजारेताक बरी करूंक ना काय?
एजिकियल प्रवाद्याक लोक आयकोना म्हूण लोक ताचेर खेणटा म्हूण ताणें प्रवादी कार्य सोडलें काय? आडकोडी आसल्यो म्हूण बागयोन पावलून सोडले काय जेजूक परगटपाचें? हे ह्यो सगल्यो देखी इश्टानो मोतीन दवरुया. आनी जरी तर आनी हें घडटाच आसतलें नाटकायेक लागून म्हाका चड वखता म्हूण म्हाका इजी घेता म्हूण जायते पावटी म्हजे कडलें येतलें बरेंपण लोक आयकोना, बोलतेच जाल्यार म्हाका क्रिटिसायज कोत्ता, बोलतेच जाल्यार म्हजें नांव उबयता. आनी हेका लागून जरी तर तुका आनी म्हाका दिसता बरेंपण करपाचें सोडपाचें, जरी तर म्हाका आनी तुका दिसता जेजून शिकयला ते वाटेर सोडपाचें, जाल्यार आयज पळयात कितल्यो देखी आमी बरी भशेन जाता ते जेजू पासत सारकें आहा तें करूंक आमकां आयज फावो जाता. आनी तिसरे सुवातेर पळयात जायते पावटी न्हू एक वस्त जायत्या वेगवेगळ्या मनशांक एकठांय दवरता. देखीक मनीसकुळाचें बरेंपण, आमच्या गांवचें व्हडतें नांव जावचें, जायते कितेंय हेतू जावं येता, ही वस्त जायत्या जाणांक एकठांय दवरता. पूण जेन्ना हीच वस्त पडटा तेन्ना हे जे कोण मनीस आहले सरभोंवतणी तांचे मदें एक एक पावटी डिफरन्स ऑफ ओपिनियन आहा, तांचे घोराब्या मदें एक एक पावटी पडना, तांचे मदें घोडे शिकपाचे डिफरन्स आहा. हे सगळे एकामेका आड उपरासतात, एकामेका आड उलोवंक लागतात. एग्जाम्पल दिता पळयात, ह्या दिसांनी युरो चलता आनीक एक कंट्री जी जिखपाक सगळे जिखतले म्हूण सगळे चिंताले ते जावन आहले फ्रांस. आनी जेन्ना पासून फ्रांस आहले कंपिटिशनान कोणें खबरो करूंक ना फ्रांसाच्या प्लेयरांच्यो. पूण जेन्ना फ्रांस भायर पडले कंपिटिशनांतले, रोखडेच आमकां पेपराचेर सोशल मिडियाचेर हो प्लेयर त्या प्लेयरा आड, हो प्लेयर प्रावड, हो प्लेयर दुसऱ्यांक कितें म्हणटा पळय ते दुसऱ्यांचे नाका जालेले सांगता, ह्या प्लेयराची माय त्या प्लेयराच्या बापायचेर आड झगडली. आनी हे भाशेन सगळे वयर सरले. तेका लागून जें आमकां कितें एकठांय दवरता, जावं मनीसकुळाचें बरेंपण, जावं आमचें नांव वयर काडप, आमी ताका घट एकठांय रावन चिकटून रावया. ना तर तें पडलें, हें बरें मन पडलें जाल्यार आमकां मागीर दुसऱ्यांच्यो असोगतायोच दिसून येतल्यो. हो गोल, हो हेतू जो आमच्या दोळ्या मुखार आसूंक जाय तो आमकां दिसून येवचो ना. आमचो सोबी जेजू क्रिस्त जो काय बरे भाशेन सुदैवाची शास्त्रां समजयतालो, आपल्या गांवघरा नाजरेताक बसून समजयतालो आनी थंय ताका ताणी मानून घेतलो ना, थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा मनशांक चड वखता म्हूण, वो नोसायेक लागून, वो ती सारकें आहा ती सांगता म्हूण, वो ती म्हजे घरची गांवची म्हूण बेश्टीच तांकां एके भाशेन ती कितें सांगतात बरें कोत्तात तें पयस ना करूंक तूं म्हाका कृपा आनी बळ दी. उबी रावया. सतमंता देवाक, सतपुतवेदार बापाक, स्वर्गारी तुमच्या आरशनारा आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्यास पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं समलो, अंकवार मारिका आयचलो, पोस्पदाता ताणी गोश्ट ससले, तका कुसार चुडलो, तो मेलो आनी किपिलो, तो मेल्या मोदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्लो जिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांची आयल्यांची मनसुरी करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकाचें मोक्षणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गोरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्याक फावो जाल्ले आपोवणे देवाच्या मोगाचें देणें म्हूण स्विकारून आपल्या आपोवण्यांक सोंपता ते पोरी आपलें मुन्यारपण चलोवंक आनी आपले पोरजेक जेजूचे नीज रूपकार ते जावंक पावूंक तांकां बापाचें बोल मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. ते
देशाचो आनी राजाचो कारबार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी पक्षपाताचें आनी वेगळोचाराचें मोन सोडून निस्वार्थीपणान आनी जबाबदारकेन पोरजेची सेवा करूंक आनी अदीक करून दीन दुबल्यांची आनी भायरायलोल्यांची निगा घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. आख्खे मुनिस्कूल देवान रोचलोली आनी आशिर्वाडायलोली फामील म्हूण वळखून दर एका व्यक्तीक जेजूच्या रुपान आमचे वाटेचो सांगाती आनी इश्ट कसो पळोवंक आनी ताका मोगान आनी मानान लेखूंक आमकां बापाचो उजवाड मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. आयज सांत पेद्रू धर्मदुताचे संस्थेच्या वावराक भेटयलोल्या आयतारा आमचे मिशनरी कार्य मांडून घेवन जेजूची कोश्ट कोतकोतीत आनी निरादीक मिशनरां कशीं चलोवंक आनी आमचे मोदली मिशनरी आपोवणी उपजावंक गोटा ते भाशेन आमचो तेंको आनी सहकार आमी दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मोनान आनी खालत्या काळजान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. म्हज्या भावां भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण माग. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानान आमी भेटयतांव ते बोलये वरवीं आमची अंतस्कनां निटोल जावं आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत आयवाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोद पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां तुवें ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणांचे. आपल्या मोहिमेवून सर्ग प्रवेशा वरवीं उकडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दळवराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार बऱ्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी काळ सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर.
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धडून ही नेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सचूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेत. तुका धीर वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान धीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची खास, नव्या आनी सासनीक खोराराचें रोगत. पातकांचें बोगसोने मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी एका हासींतले पियेताव तितले फावटी तूं वैभवान येसोत आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची आनी किरीत भाशेन रॉड्रिगेस कुटुंबांतली जी मरून गेल्यान तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आज आपलो वाडदीस समोरमतेल्यांची किरीत भाशेन विएना, मेजिया, लिनॉय लग्नाचो दीस मनयतल्यांची, नॅन्सी आनी जेरोम देवाक दिनवासतात तांची, दुयेंत आसात तांची, आमच्या नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची, कोवीड महामारी आड झुजूंक आदार दितल्या दोतोर, नर्सीस, हेल्थ वर्कर्सांची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माय संगती, तिचो पोती बागयोन जुसे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणी शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकाय, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राय जाय समकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी ही देवाची शिली संसाराचे पाप काडटात शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी सुम्यान तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली जायतीं आमची भावना युट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात तांचे पासत हे ओत्मीक खुमिन्याचे मागणी करुया मोज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास्रोगोत मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटां तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका कधीच निर्मी नाका आमेन प्रार्थुया बापा येद्या व्हडत्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय सासणांच्या जिविताची देणी आमकां सोद्दां मेळू आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं इगोर्जे खातीर एका फामिलीन दिल्यात 5,000 सो तुमच्या नांवान तांकां दिन वाजता सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर तांच्या वावर दोंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो इगोर्जेचें ऑफिस उक्तें आसा 10 ते 12 मेरेन दिसपट्टी सकाळचें इगोर्जेचें ऑफिस उक्तें आसता तुमचें कितें कामां आसात तुमच्यान येवन करूंक जाता सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे बोडकार Chico